आमी कोंकणी लोक, आमी कोंकणी जान, आमी सगळ्यांनी कोंकणी लोकांनी एकडे उंका एकी वाडोवंका जातीभेद, धर्मभेद, देशभेद सोडून दिवन सगळ्यांनी कोंकणी मनीस म्हणून कोंकणी भाशेची सेवा करता. कोंकणी ही व्हडी भास, कोंकणी ही गोड भास. खंय खंय कोंकणी लोक राबतात, खंय खंय कोंकणी जान कामा खातर वस्ती करून आसत, खंय खंय तांणी आपणाल्यो संस्था निर्माण केल्यात, थंय थंय तांणी कोंकणी भाशेची आनी कोंकणी लोकांची प्रगती कशी जाय हाचो विचार करता आनी त्या खातीर आपणालें तन मन आनी जाता तितलें धन अर्पण करता. आपणाल्या चेडवांक भुरग्यांक कोंकणी उलोवंक शिकोवंका पयलीं कोंकणी आनी ताजे उपरांत इतर भासो. कोंकणी पदां, कोंकणी भाशण, कोंकणी नाटकां, कोंकणी सिनेमा आदी पळोवच्यान गोडी घेवंका आनी आपणाल्या चेडवांकय ताजी कशी गोडी लागत हाचे विचार करून ते पळोवंका. घरांत आवय बापाय, सगळे सोयरे, इतर कोंकणी जाणतले हांचे सांगत कोंकणीच उलोवंका. हे सगळे मतीन दवरका आनी कोंकणी जाना गेल्या संमेलनांत, मेळाव्यांत, देश विदेशा मिती आयिल्ले सांसान उलोवच्यांतले भेद विसरून वचून एकडे येवंका आनी मैत्री वाडोवंका. आमी सगळे कोंकणी मायभाशेची सेवा करुया, मन लावन भाशेची सेवा करुया. देव बरें करूं.